John chapter 16 verse 20. सतत हांव तुमकां सांगता, तुम्ही सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. Psalm chapter 94 verse 14. सरस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांचो ना. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थना तो ऐकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपारो करचो ना. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Ephesians chapter 5 verse 3. देवाची भुरगीं मुंडलेल्या तुमच्या मध्ये व्यभिचार, कसली नापसंत साल वा आपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हणून ऐकूंक मेळना जावं. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. Matthew chapter 8 verse 24. अशें आसता सरोवरांत एकसताणे एक व्हड वादळ उठले. दोन्ही वयर सयत लारां मारूंक लागली, पूण जेजू न्हीद काडतलो. तवळ ताचे शिश्य ताचे सश्टीन वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या, आमकां बचाव कर, आमी बुडटा. जेजूच्या आसऱ्याचो नियाळ. जेजू 7 शिसांक दिश्टीक पडटा. John chapter 21 verse 1 to 14. उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. ते अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जोवळो म्हणटा तो तोमास, गलिलेयाच्या काना शहराचो नतानएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूचे शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागोवंक वेता. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता वेता. अशें भायर सर ते दोनीर सडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस वजवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीच्या उजवे बागलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच ताणें जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिरान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीच तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतच मासली पागतना काण दवरलेले वयले वस्तू पेंकडाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासल्याने भरलेले जाळ ओडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले. चडूने 200 हाती भर जायत. तडीर देंवतच ताणी इंगल्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसतो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आतां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक व्हरून हाडून आयलो. जाळ्यांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो मेजून 153. इतली मासली आजुनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून तांकां विचारूंक शिसां मदल्या कोणाची धैर्य पावलें ना. तो सोमीच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीक घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरी विश्वास दवरा. Psalm chapter 25 verse 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निबार. तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिव नाका. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसो सरस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरवसो. Psalm chapter 100 verse 3. सरस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची प्रजा, ताच्या सर्वाचे शेळयो. एवकरिस्ताची असर्या नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां.
John chapter 6 verse 35. जेसून तांकां सांगले, हांवसू तो जिवीत असो उंडो. मुजे सृश्टी येता तो केदींच पुकेवचो ना. म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणें वचो ना. John chapter 11 verse 40. जेसू तिका म्हणालो, तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेसू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवाड सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बोरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटालो, काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुमी कंतकटची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी मुजेरय विश्वास दवरा.